stalian tu kagita gata e kas kalzan tu zomo karta ek votan jiu katreta mandirantya tuja ektayami javun bhakti nam swabhavat pargat karta पात की जीनी सांडून जीव चाक मोगा आधार बैसाऊ तुझे बापा मका ये कुटम जाऊं बापा आमी जमल्या एका साड्यान तुका गीता गाता एका स्कल्सा तुझो मो करता एक मुटन जीव करते देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो भुरग्यांनो आनी सांजुदाच्या भक्तिकांनो प्राजितकडाच्या तिसऱ्या आयतराच्या देवस्तुतेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. कोरोना पिडे नेमती इगर्जे वसूं मिसाचें बलिदान भेटूंक जायना तसल्या सर्व भवर्त्यां खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटूंकचें जावन आसा. प्रतिनिधीन पिडेंत कश्टांत उतरप्रायाचे वरवीं असले अडचणेक संपूर्ण मिसाक वचूंक जायना तसल्या सर भवर्त्यां खातीर तशेंच साबार गांवांनी अजुनूय इगर्जो बंद आसात उक्त्यो जावंक नात मिसा वचून मिसाचें बलिदान भेटूंक साध्य ना तसल्या सर्व आमच्या भवर्ती भावा भयणी खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटूंकचें जावन आसा. तुमचे खातीर ह्या वेळार विशेष करून मागतलें हांव. संगतास ह्या पुंतडाचेर विशेष मोग दवरलो पुलनी पुलाची पाकळी दिन आदार दिल्ल्या समेस्त भाव भयणीच्या इरेद्या पसोती विशेष करून आम्ही मागता. ह्या संदर्भार साजुदा मारिफात लाभलेल्या बरेपणाक अर्गासान भेटयतात देवाक अर्गासान भेटयतात निल्सन आनी लिनेट फेर्नांडीस बचपे देवदीन पियाद डिसोजातन्या खातीर मीस भेटयता मगदलीन आनी राफायल पिंटो देवदीन मायकल डिसोजातन्या खातीर मीस भेटयता मगदलीन आनी राफायल पिंटो देवदीन विन्सन पिंटोच्या आत्म्या पसून मीस भेटयता मगदलीन आनी राफायल पिंटो बरें घर घेवंक फोव केल्ल्याक देवाकर घासन भेटयता एवलीन कॅस्टेलिनो देवदीन नॉर्बर्ट पत्रावोच्या आत्म्याक मीस दिता फिलोमेना पत्रावो आनी कुटुंब कॅनडा कुटुंबाची सगळी पिडा शिडा कुटुंबाची सगळी पिडा शिडा तशेंच सर्व समस्या प्रॉब्लेम्स आनी सगळी खंत बेजाराय वरीस पयस केल्ल्याक अर्गासोन मीस दिता कोसीस आनी मार्टिना फेर्नांडीस देवदीन एवलीन क्वॉटर्सच्या 10व्या वर्साचो मरणाचो उगडास काडून तिच्या आत्म्या मीस दिता लॅन्सी क्वॉटर्स आनी कुटुंब दुबय कॅनडा देवदीन एलिझा मिनेजसच्या 11 वर्सांच्या मरणाचो उडास काडून तिच्या आत्म्या मीस दिता जाकीन क्वॉटर्स आनी कुटुंब कॅनडा कोरोना पिडेंतले गूण जाल्ल्याक अर्गां मीस दिता उर्बन पिंटो आनी कुटुंब USA अर्गांनी प्रत्येक समा खातीर मीस दिता जरोम आरान्ना आनी कुटुंब बेंगलोरू हे सर्विरेदे बसोत मागया आमा संबेस्तम बसोत मागया जे कोण आमकतान बसिला हांगा सोड आस कडया तांच्या बसोत ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार आम्ही मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमय जेजू ख्रिस्तचे कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एक वोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो करिस्माच्या काळार आम्ही आसा हे संदर्भीर पातके जिविता पाठ करून बरें जिवीत जिवन देवा सवेराची जावंक हो काळ आमकां उलो दिता पातके जिविता पाठ करून पातकातून पयस रावच्याक देवान उपादेश दिले आनी उपादेसा प्रमाणे जिवंक आमकां आपोवणें दिलें. हे संदर्भार आधुनीक ताळण्याच्या संवसारांत ताळणेक आमकां तवळ तवळ परिक्षा हाडच्या ह्या संवसारांत पदकातून पयस रावंक देवाच्या उपादेसा खाला चलोवंक जायची सगळी कृपेदिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश करून आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवो ते परी वांटो घेवचे खातीर
आमची पदकामी ओळखून घेवया. नितळ काळ जमनान हे पवित्र बलिदान पटोवंक आमकां समी तयार करया. मोगळो जेजू, मनशा कुळान पदकतन पयस रावसी म्हळ्ळे रेदान तुवें उपादेश दिले आनी हे उपादेश पाळूंक आमी सोलवल्या. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्च तपन बोक्षणें मागोन म्हणटा उड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. वोड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. मोगळा जेसू, वायट संडून बरें आदारून तुजे सवें राजी सांग तूं आमकां आपणें दिताय. आमी प्रयत्न करता वायट सणूंक, आमी खुशी व्हरता वायट सणूंक, पूण आमकां दोस्त्या ताळणींत आमी सलवता. परत पातक करता तुजें तांव पयसरता. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिता सगळें. पश्चात तपन बोक्षणें मागोन म्हणटा उड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. वोड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. मोगळा जेजू, बऱ्या करण्या मुखांतर एकामेकांचो मोग करून उलो दिताय. उपादेश आसले तुवें दोन कन दिले सगळे काळ सामानान आनी सत्तेन सर्वेस्परा देवा सुमोग करूंक आनी म्हजो करता तशें पेल्या सुमोग करूंक तुवें आपणें दिलें. देवा सुमोग करूंक पेल्या सुमोग करूंक आमी सलवल्या, आमी स्वार्थी जाल्या. ह्या मुखांतर तुका आनी पेल्याक दूख दिल्लें आसा. पश्चात तपोवन बोक्षण मगोन म्हणटा उड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. वोड दयेन सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाक. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करून आनी आमची पादकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावोंक आमेन. प्रार्थुया. इगडी वर्दोळे दांपिया आमच्या घर संघातीर विशेष करून मागे काकुळदारा बापा भोव बऱ्या आमच्या मोगाळ देवा, दंडवण प्रार्थना आनी दान धर्म आमच्या पातकांक फळां दिवकत म्हण तुवें दाखयली. आमी पातके म्हण कल्तिकायेन वळखता, पातकाच्या भराखाल आमी चिरडता म्हण पळय आनी दयेन आमकां उबार. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुळंपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचें न्हय. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडतल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना. साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब रावूंक मेळटलें. जे विशीं मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, तुज्या पेल्या विरोध फोर्साक सांगिनाका, तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका, तुज्या पेल्याच्या बायलेची वा ताज्या साकराची वा ताज्या साकरणेची वा ताज्या बैलाची वा ताज्या गाडवाची वा ताज्या कसलेच वस्तूची आशा करिनाका. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सोम्या तुझे लागी आसात पुत्रा सस्ती जीविताची. सोम्या तुझे लागी आसात
पुत्र सस्ती जीविताची सर्वस्वराची शिकोन भोबरी जीवाची ती घटाय सर्वस्वराची नियमा मती कुजवा नेंत्यांची ती जानवा सोम्या तुझे लागी आसा तू त्रासस्ती जीविताची सर्वस्वराच्यो आज्ञानितीच्यो काळजासो संत सर्वस्वराच्यो हुकम्यो स्वस्त डोळ्यांसो सोबोजवा सोम्या तुझे लागी आसा पुत्रा सस्ती जीविताची सोम्या तुझे लागी आसा पुत्रा सस्ती जीविताची सां पावलन कोरेत घरांक बरयल्या पयल्या पात्रांतले वसा भाव भयणीनो वय जुदेव कुना मागतात ग्रेक जनवाय सोदतात पूण आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक परगटतांव जुदेवां तो एक अडकल आनी येर जतीच्या तो एक पिशेपण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें येर जतीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जनवाय कित्या जे कितें देवाचे पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाचे जानवाय प्रास सोदता आनी जे कितें देवाची हस्कत काय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बालाप्रास बलिश्ट देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुरीत राया देवान संवसार आसूं असो इमो केलो की आपल्या एकल्या सपुताक ताणें ओपून दिलो ताका सत म्हणलेल्या सासणाचें जिवीत जिवीत मेळचा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राय सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं भगवंत जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता महिमा तुका येसम्य सुदेवांची पास्क परब लागी पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो देवळांत गोरवां बकऱ्यांनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपआपल्या मांडार बसोन आसले हे पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबुकशें विणलें आनी तांकां सकळांक बकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडयले वाटवघराचे मांड ताणें ओमते घाले आनी तांची नाणी शिंबडायली पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात दवळ तुज्या घराचे उर्बे नावला आसता ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांसो ताच्या शिसांक उगडास आयलो जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां जाप दिली हें देवाळ तुमी म्हण घाला आनी तीन दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो जुदेवांनी म्हळें कितें हें देवाळ बांदूंक 40 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवळा विशान ताणें अशें सांगिल्लें म्हूण ताका मेल्ल्यान तो जिवंत वटयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी ताणी सतमानली पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुजलेमांत आसतना जेजून केल्लीं असरियां पळोवन सबार जावन ताका सतमानूंक लागले पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतालो जाल्ल्यान तो तांकां पातयलो ना मनशाच्या अंतस्कना कितें आसा तें तो बरें जाणा आसलो जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशान ताका रुजवात गरज नातली
देवाचे उतार हे वाकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थी मुझे मगच्छा बवनो बिनीनो आनी बुर्यानो जेजो ऐचे सुवर्तेंत आमी पळिल्ले प्रकार जेरुसलेमाचा देवाळाक वेता जो देव धर्मांत जेरुसलेमाचे देवाळ एक मात्र देवाळ जो देव धर्मांत जो देव बवर्त्यांक जो देव बवर्त्यांक आचरण आसचे सक्रिफेस बलिदान भेटोंक आसचे एकमात्र बलिदान एकमात्र टेम्पल जेरुसलेमाचे टेम्पल हंगासर संवसार भर सिंपोर्ट गेल्ले जुदेव लोक थंयसर येवन देवाक विविध नमुनेची बलिदानां भेटयताले नजर येता तांची सुई ह्या जेरुसलेमाच्या देवळाक पावलो पावलो आनी थंयसर बलिदानाच्या की वर्ते देवस्तुतेच्या संभ्रमाच्या की वर्ते भायर जावन आसलो वहीवाट गोरवां विकतले पारवे विकतले कोवडे विकतले बोकरे विकतले नाना रितीच्यो मनजाती बली भेटोंक विकतले तशेंच वाटो उगाराचे मांडे मनी एक्सचेंज काउंटरां थंयसर आसली हर एक मनीस थंयसर देवाळाच्या नांवान देवाच्या नांवान पयशे करूंक उरडतालो हर एक मनीस देवाच्या नांवान देवाळाच्या नांवान लाभ करूंक पळयतालो पयशे जोडूंक पळयतालो दुडू जमोंक पळयतालो आनी कशें कशें खोट्या आलोचनेन हिकमतेन आनी अनीतपणांत पापाच्या दुबळ्या धाकट्या लोकाच्या बोल्सांतले लोकांच्या पोथ्यांतले लोकांच्या कुटुंबाचे घरांतले सगळें पिळटाले एका रितीच्या खोटेपणान लोकांक कश्टांनी सोडलेले हे आपारसिताले देवाच्या नांवान देवाळाच्या नांवान असलो अनीत अन्याय थंयसर थोडे यारकारी करून आसले आनी तें पळोवन जेजूक भिरांकूळ राग येता म्हजे मग अशें भावनो भयणीनो कित्याक थंयसर ती गोरवां बोकरे शेळयो पारवे कोवडे थंयसर आसताले कित्याक थंयसर वाटावगाराचे मांडे आसताले कित्याक शास्त्र्यांची त्यो कठीण रुली बलिदानाक भेटोवचे हो मनजाती कश्यो आसूंक जाय अपुट्ट कांयच आयब नातलेलो कांयच पिडा शिडा नातलेल्यो आंगार कसलेच गायी आसूंक नजो जाल्ल्यो कसलेच कोरोज वा एलर्जी खंयच्याय बलयेक आसूंक नजो खंयचीय पाखां जोडूंक नजो खातीची पिडा आसूंक नजो तसली अपुट्ट बली मात्र तुवें भेटोवं येत म्हणून शास्त्र्यांची नियामां शास्त्र्यांची नियामां लोकांक आतांचे बरी तांची तांची वाहनां नातली लोकांक आतांचे बरी बरे बरे रुंद म्हारग नातले लोकांक आतांचे बरी बरे बऱ्यो गाडयो बरे बरे सवलत्यो नातुल्ल्यो देखून लोकांनी सुमार 50-60-100-70 मैलां थावन सोलोन ह्या जेरुसलेमाच्या देवळाक येजे आसले आनी सोलोन येता आसतना त्या पांय वटेन त्या बोकऱ्यांक त्या गोरवांक त्या सुकण्यांक त्या पारव्यांक घोवड्यांक काणगून येते जाल्यार जायत्या दिसांची वाट सोलोन येताना एक त्या ताणी हाडलेल्या त्या बलयेक पिडायेत सुणेवा गोटू ग्रासीत आनी सोलोन वेताना हेणें तिणें मार जातीत आनी ती पुरो सणपुरा सणेन कुरू वतीत
थानेन बुखेन वलवलतीत देखुन ती बली बेठोंक थंयसर गेल्ल्या वेळार ती बली बेठोंक परवानगी मेळ्ळी ना जाल्यार कितें फायदो. कित्याक म्हळ्यार जो कोण आपल्या घरांत रावन बली हाडटा खंयची जावं पुरो गोरवांक जावं पुरो पाकडे पाडे जावं पुरो वासरां पडके जावं पुरो पारवे कोवडे बोकरे शेळयो खंयचेय तूं बली पेटोवंक हाडटाय जाल्यार पयलें तुवें थंयसर याजकांक दाखोवंक आसलें. याजकांक दाखोवन ते परिक्षा करताले आनी जर तर त्या याजकांनी आ ही बली पेटोवंक सहज जाल्ली म्हणून दाखलो वा ताणें एक सर्टिफिकेट दिली जाल्यार खंडीत ती बली पेटोवंक अवकाश मेळटालो. जर तर ती बली थंयसर तपासणी करताना ताका खोरोज आसा ताका एलर्जी आसा ताका गाय जाला ताका मार जाला ती हुशार ना ती जेमेता ती कुरवता म्हूण जाली जाल्यार ती रिजेक्ट जाताली ही बली भेटो अवकाश नातुल्लो. आनी थोड कितें करीत जें आसलें ही बली थंय सोडी जी आसली वाठेर आनी ही दुसरी मोला काणगे जी आसली मोला काणगेव न्हू थंयसर हर एका स्टॉलांत काणगेल्ले बलयेंक सर्टिफिकेट मेळटाली कित्याक त्यो अपट्टो फिट म्हणून येदोळसो सर्टिफिकेट दिल्ल्यो आसताल्यो आनी थंयसर त्यो बली काण घेवन बली भेटयताले. आनी अशें आसताना घरांत हाडलेल्यो सडावत बलयो हांगासर रिजेक्ट जाताल्यो रिजेक्ट जाता तिरस्कार जाताल्यो तिरस्कार जाताल्यो. आनी ह्यो बलयो हाडलेल्यो ही जनवरां मनसां ती तांणी कांय करचें थंयसर सोडून फाटी वयताले दुसरी मोला काण घेताले आनी तांकां व्हड नुकसान जातालें व्हड नुकसान जातालें. देखून पयस थावन येवसो लोक कितें करतालो गे म्हळ्यार पयस थावन येवसो लोक येताना खालीत येतालो बली हाडनातलो बली हाडल्यार हांगासर ती रिजेक्ट जाता ती तिरस्कार जाता ती बली भेटूंक अवकाश मेळना. देखून हो कितें करता देखून ते कितें करताले बली हाडनातले खंयचीय बली हाडनातले ते येवन हांगासर स्टॉलांत मोला काण घेताले. आनी हांगासर 100 रुपयांचो कोवडो आसा जाल्यार थंय 200 रुपया दिवचे आसुल्लो 500 रुपयांची गाय आसा जाल्यार थंयसर 1000 रुपया दिवचे आसुल्लो 200 रुपयांचो थंयसर शेळी आशिल्ली बोकरो आसा जाल्यार तांणी 400 रुपया दी दोडे दोडे वसूल करताले ह्या पापाच्या लोकां थावन लोकां लागीं कांयच नातिल्लें सकाळीं तो सान सोरू त्या गोवांच्या गाद्यांत शेतांत त्या दाखामळ्याच्या वाव त्या वावरांत वळवळून कसतून कांय इल्लें जोडुल्लें तें हांगासर होगडायतालें हांगासर तांकां दिवंक आशिल्लें पळया. आनी एक व्हड अनितीची गजाल देवाच्या नांवान देवळाच्या नांवान सॅक्रिफिसाच्या बलिदानाच्या नांवान लोकांक लुटचें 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 आनी आपूण ग्रेस्त जावचें ग्रेस्त जावचें आनी आपणाची तिबेरी आपणाची सगळीं तुपीं भरचीं आपणाचे बॉल्स भरचे आनी पापाच्याचे बॉल्स गाली करचे पापाच्याची सगळीं तुपां सगळीं गाली करचीं पपाच्याची तुपी घाली करन ह्या येरकारी आपणाची तुपी वृद्धी करताले. आनी हें पळोवंक जेजूक भारी बेजार जालें जेजूक भारी दुखलें. जेजू म्हणालो म्हज्या बापाचें घर म्हज्या देवाचें घर तुमी सोरांचें भुयार करतात देवाच्या नांवान धंदो करतात देवळाच्या नांवान धंदो करतात लोकांक लुटतात तुमी. उडणी आबा तुवें एक बली विकली ओके एक इल्लेशे 5 रुपया 10 रुपया दवर पापाच्या लोकांची कित्याक चड वसूल करताय तूं एकलो मनीस घरांत हांव हाडटा जाल्यार कित्याक रिजेक्ट करताय बली भेटोवंक दी ताका अवकाश कितें अवकाश दिनात कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यांनी घरांत हांव बली भेटोवंक हाडली जाल्यार हांगासर यार जायना स्टॉलांक धंदो जायना धंदो करतल्या मनशां बिजनेस जायना बिजनेस जाल्यार इनकम जायना आनी इनकम जायना जाल्यार थंयसर आसले ह्या जगांक की कमिशन मेळना ह्या जगांक कमिशन मेळटालें सर्टिफिकेट दिताल्यांक ही बली भेटोवंक अर्ह म्हण दिताल्यांक थंयसर सर्टिफिकेट दिताल्यांक थंयसर कमिशन मेळटालें. आनी हे कमिशना खातीर पयशां खातीर लोकांची रगत लोकांचें रगत ते चिंवतालें चिंवतालें देवाच्या नांवान देवाच्या नांवान देवळाच्या नांवान. देखून देव भिरांकूळ जेजू भिरांकूळ रागिश्ट जाता हांगासर जेजूच्या 3 वर्सांच्या जिवितांत जेजू खंयसरी इतलो रागार जाल्लो ना आनी जेजू कोणाकय मारलेलें ना पूण हांगासर ताका सोसूंक जावंक ना तूं हेणें तेणें सोदता
इन्हें सोदता कहीं सता मेलना एक सुंब मेलटा तक सुंब ते सुंब ये चाबूक कशें वळटा तो आनी सुंबान तो मारता पळया ताका तोडवना देवाचें घर स्वरांचें भुयार करचें ताका तोडवना ताका तोडवना दुबळ्याच्या लोकांचें रगत चिंवचें हें गीत आसात पळय यारकारी ते तांकां ताणी तें करचें रीत ताका तोडवना जाता दुबळ्याचें रगत चिंवतले थंयसर देवळान देवाच्या घरांत आसा म्हळ्यार तो सोसूंकूत साध्य ना थंयसरल्या कठीण रागाक तो वळख जाता आनी तांकां मारून तो दवडयता सगळ्यांक दवडयता थंय वाटावघराचे मांडे आसले वाटावघराचे मांडे म्हळ्यार थंयसर मनी एक्सचेंज कावंटरां मनी एक्सचेंज कावंटरां आनी हांगासर मनी एक्सचेंज कावंटरां कित्याक आसली शास्त्रीयन हे नियम केल्ले शास्त्रीयन हे नियम कितें म्हळ्यार आमचो देश इज्रायल इज्रायलाचे पयशे शेकेल देवळांत घालूंक जाय जाल्ले शेकेल मात्र चलावणाकाचे रोमी चक्रवर्तीचे पयशे आमी रोमी चक्रवर्तीच्या गुलामपणांत आसा आमच्या हातांत आसा रोमी चक्रवर्तीचे पयशे ते पापाचे पयशे शिरापाचे पयशे ते देवळांत घालूंक नजो आमच्याच देशाचे स्वंत करन्सी ती शेकेल मात्र देवळांत घाली जाय जो कोण रोमी चक्रवर्तीचे शिरापाचे पयशे त्या देवळांत घालता जाल्यार तो पातकी ताणें घालूंकूच नजो तो देशद्रोही तो धर्मद्रोही म्हणलें एक बिरूद ते ताणें दिल्लें देखून लोक कितें करतालो ते रोमी चक्रवर्तीचे पयशे घालूंक भियेतालो देखून ताणी कितें करचें आशिल्लें बोल्सांत आशिल्ले पाउंड्स ते हांगासर वाटावघराच्या मांडान ताणें एक्सचेंज करूंक आसले एक्सचेंज करूंक आसले ताणी पाउंड दिवचें ताणें शेकेल दिवचें तूं हांगासर 10 पाउंड दिल्यार तुका ताणें दिवचें दोनूच शेकेल 8 पाउंड भितर अशें ते लुटताले पळय आनी तुवें लुटताले देवळांत पडलेले पयशे आनी थंयसर एक्सचेंज करतना गेल्ले पयशे ते रोमी चक्रवर्तीच्या पयशां सांगात एक्सचेंज करून लाभ जोडताले भिरंकूळ लाभ जोडताले लोकांचे पापाच्या लोकांचे रगत चिंवताले आनी हे सोसूंक जेजूक साध्य जावंक ना पळया विधवींक भुरग्यांक पिडेस्तेल्यांक कश्ट देल्यांक दुबळ्यांक आदार दिल्लो जेजू ह्या दुबळ्यांची दुर्गत पळोवन तो सुरसुरता बेजाराय ताका भोगता हे आसात गीत हे आसात व्हडले व्हडले मारेकार मनजाती मनशाच्या रुपार थंयसर देवळांत बसल्यात आनी ह्या पापाच्या लोकांचे रगत चिंवतात म्हणले एक भिरंकूळ दूख जेजूक दोसता ताका रागिश्ट करता आनी खाण खाण तो उडयता वाटोघराचे मांडे तो खाण उडयता थंयसर आसली नाणी छेल्ला पिली करता तो थंयसर आनी सगळें धांवडयता आनी म्हणटा तुमी म्हज्या देवाचें घर स्वरांचें भुयार करूंक हांव सोडिना देवाच्या नांवान धंदो करूंक देवाच्या नांवान पयशे करूंक देवाच्या नांवान हांव लुटूंक तुमकां सोडिना म्हणटा तो वय म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो वापरब्याचें उतर अजुनी आमच्या संवसारांत अशें घडता देवाच्या नांवान देवळाच्या नांवान जायते मनशाक मनीस लुटता आनी आपूण बरो वृद्धी जाता पापाच्यांक दडणीक शेवटून मारता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो चलते आमच्या समाजांत घडची तुडी घडिता जावच्यो रिती रिवाजो जावची सगळीं आमी पळयलें जाल्यार खंडीत आमकां असलेंच एक चिंताप मोती घेता देखून हो जेजू म्हणटा जेजून असलें बरें केल्लें जायत्या पापाच्या लोकांक बरें दिसलें जेजूक ते सत्मानूंक लागले थंयसर खोटे मनीस आसले थंय जेजूक मुखार फुगारताले फाटल्यान दुरसोताले आनी सगळें जेजू बरें जाणा आसलो जेजू सगळे मनशां वळखतालो तांचे अंतस्करणां पारखितालो ताच्या काळजाचे अत्रेक तो जाणा आसुल्लो ते मतीन कितें चिंताले तेंय तो जाणा आसुल्लो तांचो गात तांचें कपटपण तांचें खोटेपण जेजू बरें जाणा आसुल्लो देखून तो कोणाकय तांकां पात्य येवंक ना खंयच्याच शास्त्र्यांक तो पात्य येवंक ना खंयच्याच फरिजेवांक तो पात्य येवंक ना खंयच्याच सदुसेवांक तो पात्य येवंक ना कित्याक तांचें कपटपण तांचें अनीत तो बरें जाणा आसुल्लो देखून खंयच्याय विशांत जेजूक खंयच्याय विशान तांची खंयचीय रुजवात जेजूक गरज नातली खंयचीय साक्ष तांच्या विशांत बरेपणाची जेजूक गरज नातली कित्याक
तांचे कोटेपण तो जाण आसलो. देखून ताणें म्हणलें आसा फरीजेवांच्या खमीरेची शास्त्र्यांच्या खमीरेची सदुसेवांच्या खमीरेची सतराय गॅस. खमीर खमीर म्हळ्यार ते कोटेपण, ते वीक वीक ते कोटेपण, ते ताची सतराय करा. कित्याक म्हळ्यार इल्लेशे आसात ते मनीस, पूण तांचे इल्लेशे विकांत सगळ्यांक जिवेशी मारतले ते, सगळें कोदळयतले ते, सगळें पाड करतले ते. कशें इल्लीशी कोमीर सगळें पीठ पुगयता, तशें तांचे इल्लेशे वीक सगळो समाज नाश करूंक शकता. देखून तांच्या त्या खमीरेची सतराय करा म्हूण ताणें म्हणलें. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या पावलांनी चलचे, ताचे पाटला उतार. जेजू म्हणटा बरें करा वायट सोडा, बरें करा वायट सोडा. देखून तो पळया सिनय पर्वतार मोयशेक देवान दिल्ले दाव उपदेश आमकां परत दिता, परत दिता. आयच्या पयल्या वचपांत दाव उपदेशा विशांत आमी आयकलें, सरेसपुरा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. कित्याक व्यर्थ काडतल्या सरेसपूर शिक्षा दिनासतना नांवान. देखून देवाचें नांव व्यर्थ काडूंक नजो, देवाच्या नांवान तुवें देवाच्या नांवान वहीवट करूं नजो, देवळाच्या नांवान तुवें मनशांक लुटूं नजो म्हणलें सत हांगासर तो दिता. तशेंच सर्वेस्पोर तुजो देव एकलोसो इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो भायर काडलेलो तो देव, त्या देवा शिवाय दुसरो देव ना. त्या देवाचेर विश्वास दवरी सई. साबताचे दीस असो उगडा आसतवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ. तुज्या आवय बापाय मान दी, जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, तुज्या पेल्या विरोध फोर्साक सांगी नाका, तुज्या पेल्याच्या घराची वा आस्तीची बदकाची आशा करी नाका, तुज्या पेल्याच्या बायलेची वा ताच्या साकरणीची वा ताच्या साकराची वा ताच्या बैलांची वा ताच्या गाडवांची वा ताच्या खंयच्याच वस्तूंची तुवें आशा करची न्ही. धा उपादेस आनी जिजून ते उपादेस दोन करून दिले. सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या मनांत, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवासो मोग कर, आनी दुसरो तुजो करताय तशें तुज्या देवा तुज्या तुज्या पेल्यासो मोग कर. आनी हातूं सर्गीचें राज आटापून आसा, आनी हातूं सर्गीचो संतोश आटापून आसा, आनी हातूं संवसारी जिविताची दादोसकाय आटापून आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या उपादेसा काल आमचें जिवीत सरी जायी. पेल्याचें रगत चिंवचें न्ही, बगर पेल्या खातीर रगत वारोवचें जिवीत आमचें जावंक जाय असलें करी क्रिस्ती जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. मगळ भाव भयणीनो आमी उबी रावया. त्रियेका देवा ते आसूल आमचो बाबा तूं सारया सगळीं संगता म्हणया. सत्मंता देवाक सर्पदवेदारा बापाक सर्गांनी प्रतिमेच्या रस्तारक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या सोमया जो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो हांव कारमुरियेतान जल्मलो पोंसपल्या खातीर एक कोसले ताका गुरसा जोडलो तो मेलो आनी ताका घेपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा जिवन जालो सरकार सोडलो सर्पदवेदार देवपाच्या उजव्या बसला थंय तां जुव्यांनी मेल्ल्यान ती मनसभी करयतलो. सत्मंता पवित्रात्म्या कथोली पुवी सभी भक्तां स्वेक्तार पदकाचें भोगसणें कुडीचें जिवन पावन सस्नाचें जिवीत. आमेन. मगळ भावा भयणीनो आमी उसारलेलो हो भावार्थ म्हजो भावार्थ आमचो भावार्थ पुवी सभेचो भावार्थ हो उसारूंक आमकां ओडवीक आनी अभिमान भोगता. ह्या भावार्था लागून आमची मागणी आमची गरजो सर्गींच्या बापाच्या पांयांतळ्या समर्पया. बापा पुवी सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र सभेचे पवित्र सभेक तांचे शिकोवणे आनी आदर्श मुखांत्र नितळ सांबाळीशें कर. देवाच्या राजाची बरी खबर आख्ख्या संवसारांत विस्तारूंक तांकां जायची कृपा आनी जाणवाय दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या अडलतेची जबाबदारी घेतिल्ल्या सर्व राजकीय मुखेल्यांनी तांच्या वावरांत नितळ जायचें कर. संवसारी ग्रेस्तकायक आनी अभिलाशे तांणी लब्ध नाशें मनशा जीव राखचे तसले बरे कायदे आनी कानून रुपीत करूंक आनी पपाच्या लोकांचे रगत पियेनातलेले बरी तांणी हेरांच्या सर बरेपणा खातीर आपलें रगत वारोवंक जायत तसलें बरें मन तांकां तूं दी आनी तांकां तुज्या आत्म्याच्या सक्तीन बर म्हण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व पिडेस्तांनी प्रायवंतांक तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी बर तांच्या पिडेंत आनी अस्कत कायंत तुज्या पुता जेजूचो दैवीक अनुभव लाभशें कर अशें तांकां बरी भलायकी लाभय म्हण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. वायट सवयांक आनी सालींक लब्धल्ल्या सर्व युवाजनांक आनी भुरग्यांक आनी सर्व भावार्थ्यांक तूं राख. मनशाचे कूड पवित्रात्म्याचें मंदीर म्हूण समजोन ती नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक तांकां आदार दी म्हण आमी मागता. बापा आमचें मागणें. यमिशाच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या
सर्व भवार्थी भावा भयनी तुझे कृपे अभ्यास निबर मुन मुन शामला रखोंक आनी दुरुपयोगाक जाऊन पैस रवोंक निथल जीवित जीवोंक एकमेक माया मुगांत सुमकोंक दुबल्या दगट्यांक आधार कृपा दिवंक संगात दिवंक आनी दुबल्या दगटांचे हक्क राखून उरोंक आमी सर्वांनी एकामेका वावरीशे कर म्हण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक एकडी बदोळे दंपी आमच्या खासगी घर संघातील मागे जे कोणा मागतान बसिला तांचो उडास घडया तांच्या बसूत आमी मागे सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आमची मागणी तुका आमी भेटोवन दिल्यांत ती दयेन स्विकार कर आमच्या काळजाचे अतरेक तूं जाणाय आमच्या मनांतली चिंतना तूं जाणाय आमकां कितें जाय तेंय तूं जाणाय तुज्या उदंड दयेन आशिर्वादान आनी उदारपणान आमी मागलेलें सगळें आमकां फोगो कर म्हूण आमी मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन म्हाका स्वपन दिता तुज्या हाता सोम्या स्वीकार तूं कर म्हाका मोगा म्हज्या उदारपणां दिला तूं उडो मेडी दबरी दमी दिला कत्रे म्हजो आवा भेटोन दिता सर्वस म्हजे तुका मोगा समर्पिता आमचो कानी को उंडो आनी वाईन तुका अर्पुचो मुझे भाव पयनी नो मुझे नी तुमच्या तंतलें पवित्र बलिदान सत्पदवेदा देवोपा मानतात असलें जावं म्हण मागा ती तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्यानी आख्या पयसभेच्या आदबा सर्वेस्पर सर्वेस्पर आमच्या भूमोगाळ पवित्र देवा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावं आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्या काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पण दिता ताचे बराबर आमकां तुजें जिवें पवित्र मंदीर कर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या निथळ मोगाची काळजाची भक्ती जावं दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशे आमी करू फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्यासो तुज्या घराच्या मोगान जेजूचे काळीज लासताले तुजे करी भक्ती करूं आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवं ताचें काळीज जळताले देखून ताणें तुका व्हडे खुशेन आपल्या मरणाचे आनी पुन्हा जीवन पोडाचे संपूर्ण बलिदान ओपून दिले अशी भेटयलेली आपली सूड तुज्या महिमेचे उत्तम मंदीर म्हूण ताणें दाखयले तुज्या देण्यान एकुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण वळखून समेस्त दुता भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवी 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 दरबारां सो सर्वेस पद सर्गानी सो सर्वला तुज्या वैभवा उसर्गी तुका जय तुका जय ओम सर्गी तुका
पवित्र घड़ी आम्ही संभ्रमता उड़ा निवाई नसले जेजूच मांस आ रगजान बदल से घड़ी हा सन्दर्भ सगड़े जीवित सुमेज पायदा समर्पिया आम्ही सुमिया बरी पवित्र जाऊँ देवस्वानी पहले सुमुख कर बरी मनशा जाऊँ आमक आधार कुरपा दिव दी मन मागे बापा कुरुस तू पवित्र तुमस सगड़ा पवित्र पवित्रपण सर तुझा पवित्र आत्म्या धड़ू ही देनी पवित्र कर मु आम्ही मागता जाऊँ ती आमका सुमिय जेजू ख्रिस्त की कूड़ आनी रगत अपने सुकुशेन क्रिस्त मरण ससूंक वे आधीन ते उडो घो तुका दिन वसून तो मोड़ो तो अपने सिसंग दिल आनी मैं हो तुम्हें समेस्त गेयत आनी गयत ही मुझी कूड़ तुम्हें पसत समर्पणी ते स्प्री जवान जस ते काल्स घी तुका नव्यान दिन वाचलो ते अपने सिसंग दिली मैं तुम्हें समेस्त घेयत आनी अंतले पियत ही मुझे रगत की काल्स नव्यान सासनीक करार रगत पदक बक्षण मेलचा तुम्हें पसत आनी समेस्त मनशा पसत वारोवतले हें मुझा उगड़ा साक करात बवट तसो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासून पुनर्जीवन पुनर्सो मी भक्तीपणी उडास करता आणि व जीवित असो उंडो आणि सोडूनची कालस तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फवो केली देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड रग सेवतेल्या आम्हा समेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वीस परा अखे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या बापा सैबा पीटर पौल आमच्या गुवळी बापा आणि सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरवो सोदरो मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळ करी तांकां तुजे इश्टगती दंतरलेल्या समेजता तुज्या परचळीत मुखांबळ पळोवंक फवो करी आम्हा समेजांची दया कर म्हूण आम्ही मागता अहंकार मरिया देवाच्या माय संगती ती सपोती भगवान सुजे भगवंत धर्मदूता भगवान जुत्ता देव आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावक आमकां फवो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडुंदराची आज नामोतीन दवर्ण देवास्वानी पहिले सोमो करेपणी करूंक भक्तीपणान करूं वाईट नसताना करूं स्वार्थ नसताना करूं देवा स्वादार आणि कृपा मागून सोमयान शिकलेले मागणे सांगत माग्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे राजम कायो तुझी कुशी सरगर जाता तशी संवसारान सांग आमचो दीस पडतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे चुकलेले आमक्षिता जशें आमची पदकां आंबोगोस आणि आमकां थाळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वाईटांतले आमकां निवार सर्वीस परासर वाईटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार देय करुणे जिवितान समाधान संतोष आमकां दी सर्गीचे भाग आणि आमचे सुडुंदर जेजू ख्रिस्त चेणे बुरवशान अतिरेखतल्या कामकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पदकांतले सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाठाई सुमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या भविश्यभेच्या बवर्ताचे दिस्त घाल आणि तुझ्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी एक पोटान सांबाळ तूं जे त्यांनी राज वर्सलय ताय
सस्नाचा सस्ना सुम्याची शांति सदंकाल तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू माये मग सुगुर तू जाऊन एकमेका कमी शांति देविया देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतेले आमचे काकुतकर देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतेले आमचे काकुतकर देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतेले आमचे काकुतकर सगळे मिदिंबी घालया हंगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शळी आम समेज तांच्या मोगान बरोवन मनीसान ह्या संवसारी आयिल्ली देवाच्या मोगान ताचें काळीज लासतालें पेल्याच्या मोगांनी ताचें काळीज लासतालें देखून आयच्या दिसा जेरुजलेमाच्या देवळांत ताचो क्रोध व्यक्त जालो कित्याक लोक थोडे स्वार्थी देवाकी देवाकी आनी पेल्याकी ते लुटताले देवाकी आनी पेल्याकी ते अकमान करताले तांचे रगत चिंवताले ह्या संदर्भार देवासो आनी पेल्यासो मोकोरसो कोरो जेजू ताचे काळीज तांच्या मोगान लासताले देखून तो विरोध करता तो दवडयता आनी आज आमकांय देवासो आनी पेल्यासो भरपूर तीन मोग करूंक उलो दिता येशळीचे जेवणाक आपयले आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका आपोवना पूण तुजे कस सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली मगळ भावना भयणीनो क्रिस्त प्रसादाचो वेळवो जेजूचे मास ह्या वड्या आनी वायना रुपार आमकां सेवंक साथ दिना आत्मीक रुपान सुम्याक आम सकन घेवचे प्रयत्न करया अत्र कसो कुमगार आमी सेवया जेजू मुझे राव जेजू मुझे तू संगी आस्ताना नाका माका का हे जेजू मुझे राव जेजू मुझे तू संगी आस्ताना नाका माका का भोव पवित्र आनी भोव मोगाळ देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत तुजे कुडीन आनी रक्तांत दोशी केल्याय ह्या व्हडा उपकारा पासून आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणांत जेजूच्या मरणांत आनी पुन्हा जिवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कर आनी हे परी नैस ह्या फातराच्या मंदिरांत पूण आमचे अख्खे जिणयेंत तुजी भक्ती करूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन मगळ भावना भयणीनो भक्तीपणांत बवर्तान जेजूच्या मोगाच्या अत्रेगान ह्या मिसाच्या बलिदान वांटिल्ली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन पडयतां देवाचे आशिर्वादां मागता देव बरें करूं भाव मॅक्सी भाव प्रभायान संगीत दिवन आमकां मिसाक आदार दिलाय तुका देव बरें करूं ही मिसाची सगळीं मांडावळ केल्ल्या भाऊ जॉयसनासो कळजांतान उपकार भोंवडता वासो वसूंक आदार दिल्ल्या भयण विल्मासो उपकार भोंवडता ही मिसाचें बलिदान तुमी पळयस माध्यम मुखांत्र म्हळ्यार इरेद्यान चित्रीकरण करून तें माध्यम मुखांत्र पळोवंक अवकाश करून दिता दिव्यवाणी लायव्ह युट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मानेस्त विनोद फेर्नांडीस पूत अविनाश फेर्नांडीस आनी सगळे कुटुंबासो आमी मनपूर्वक उपकार भोंवडता देवाचे भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागता मगळ भावना भयणीनो फाटल्या थोड्या दिसांत हांव कश्ट दिल्या आनी वळवळ नासल्या आमच्या इस्कला कांय तरी कुमो करा म्हूण तुमच्या विनंती केल्ली कांय थोड्यांनी तुमी आमकां कुमो केल्या आदार दिला त्या पासून तुमचो कळजांतान उपकार भोंवडता क्रेज मच्छा काळार कांय तरी
त्याग उपास करून दंडवण केल्ले या बऱ्या कामाक तुम्ही दिया इस्कलाच्या बऱ्या इस्कलाच्या उदरगते खातीर भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता. तुमचे खातीर सदांच आमी मागता आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस तांक देव बरें करूं. आमी सगळीं दिमी घालया. स्वामी असो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून या जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडका उठा उठा प्राणिया सना सना संसार माया पाठ करुनी ते वळका जेजुराया अति संसार अति तासो आदार अधीरांकर हृदीता सोदरबार मोगल पुता सोए आंगवार नोरे आशीर्वादी भगवान गुरु सच्चे करवेन काम से दुवाम चल स्पन्द उपजनी पुत्र चनी पवित्र में छे नवी. आमीन.